Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. अर्घांतनियान जेजू वखाण आनी स्तुती एकल्याच देवा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक मोगाच्या बाबीणानो कशें हांव सगोट सजमतां देवाच्या आदारान तुमी सगोट देवाच्या कृपेन बरी आसतली म्हूण आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां आयच्या देवाचें उतर आयकोंक म्हाये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. आयज देवान आमकां एक भाग दिला तुमच्या मुखार उबो रावंक हें देवाचें उतर घेवन. तर आयचें उतर आयकोंक सगळ्या म्हज्या देवाचें उतर आयकतल्या म्हज्या भाव भयणांक जावं मिडल इस्ट जावं युरोप जावं अमेरिका जावं कॅनडा जावं ऑस्ट्रेलिया जावं आमची इंडिया आनी गोवा जावं मँगलोर सगळ्या म्हज्या भाव भयणांक देव बरें करूं म्हणटा आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार दिता आनी आमच्या ELM चर्चीच्या नांवान. तर आयचें देवाचें उतर आयकोन सगोट आशिर्वादीत जातली म्हूण आदी फुडेंच देवाक अर्गां दिता आनी म्हज्या फेसबूक फ्रेंडांक तुमचोय उगडास करता आनी सदांच तुमचे पासत हांव मागता आनी सगळ्या म्हज्या फेसबूक फ्रेंडांक आयच्या देवाच्या उतरान उणउणीत येवकार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी देवाच्या आशिर्वादान तुमी भरच्यात. आनी आयचें देवाचें उतर आयकोन लायक करून सबस्क्रायब करून बेल आयकॉन मारून दुसऱ्याक शेअर करूंक मागता. हें तुमच्या आदारान तुमच्या बऱ्या वावरान दुसऱ्याक बरी खबर पावतली आनी देवाच्या राजान आमकां भाग मेळटली. हालेलुया. तर आयचो विशय जावन आसा कुडीचें जिवीत. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या भाव भयणांनो आमी सगळीं जाणां कुडीच्या जिविताची आमकां पुरी वळख आसा. कोणाच्यान आमच्यान ना म्हणूंक जायना कित्याक आमी कुडीन ह्या संवसारांत जियेता आनी कुडीचें जिवीत जियेता. तर ह्या संवसारांत आमकां सगल्यो संवसारी वस्तू लागता आनीक संवसारी वस्तूंची आमकां भरपूर गरज पडटा. पूण आमी दोनूय वाटांनी जियेता. एक संवसारी जिवीत आनी एक आत्मीक जिवीत. तर कुडीच्या जिवितान आमी ह्या संवसारांत जियेतना आमी कश्टाचें जिवीत जियेता आनी कश्ट आमच्या जिवितान दुमाळे हाडटा. दुमाळे जावन कश्ट दुमाळेच जावन आसा कश्ट. तर एका वाटेन आमी जियेता कुडीचें जिवीत, दुसऱ्या वाटेन आमी जियेता आत्मीक जिवीत. तर देवानूच रचयल्ली कूड आनी देवानूच दिल्लो आत्मो. पूण कुडीची आशा आत्म्याच्या आड वेता, देवाच्या उतराच्या भायर वेता आनी कुडीक सगळी आशाच आशा देखता तितलें जाय आनी ती आमकां सोडिना. कोणूय तो जावं देवाचो सर्वंट जावं वो दुसरो नॉर्मल मनीस जावं. पूण त्या आशेक आमी सांपडटा आनी आमी फटवता. पूण हें दोन भासाचें जिवीत आमचें सगळें आसा, दोगेली जिवीत आसा. पूण ह्या जिवितान आमकां साबार करूंक शकता फकत देवाचें उतर आनीक मागण्याच्या जिवितांतल्यान देवाच्या उतरान आमकां एक आत्मीक जिवितांत जिवंक मेळटा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तो रोमन 8:8 सांगता कुडीचें जिवीत जियेता तांच्यान देवाची खुशी करूंक नजो. हालेलुया. कित्याक म्हणटा कुडीचें जिवीत जियेतात तांच्यान देवाची खुशी करूंक नजो. आनीक हाचो अनुभव तुमकां आमकां समेसाक आसतलो. कित्याक कुडीचें जिवीत जियेतात ती देवाक खुशी करूंक शकनात. कित्याक कुडीक कितलें आसल्यार पावना आनी कितलें देखल्यार दोळ्यांची आशा भागोना. आनी
कुडीची आशा आमकां देवातान उदीक आनीक आनी उदीक आनी उदीक पयस वता आनी देवाची खुशी करूंक दिना. तर आमकां गरज देवाच्या उतराची. जें देवाचें उतर आमी घेता तें आयकता, ताचो नियाळ आमी करता आनीक कुडीचे खुशे वयर खुशी आमच्यान दमावंक जाता वो मारूंक जाता आनीक फुडें वचोंक येता. तर कुडीची आशा सुरोबाई संवसाराची आशा जावं पयशांची आशा सगळ्या भासांची आशा. आशेक लागून बरो एंजल जो लुसिफर देवाच्या उजव्याक आसतालो, वर्शीप लिडर आसलो, तो सकला पावलो. आनीक जेन्ना लोताची बायल जेन्ना एंजल धाडून सदाम गोमरातान भायर काडले देवान आनी पाटी पळोवंक नाका म्हूण सांगलें. पूण लोताची बायल पाटी पळयली आनी त्या जाग्यार तिचो पुतळो जालो, स्टॅच्यू जालो, मिठाचो स्टॅच्यू जालो. तर मगाच्या न्हू ही आशा आमकां फुडें वचोंक दिना आनी त्याच आशेक लागून आमी कश्टावता आनीक फटवता. तर एक गजाल तुमच्या मुखार दवरता. एक भयण जायत्या वर्सांची गजाल म्हजेशी मागण्याक आयली आनी ती भयण जायतें आपलें दूख उलयन दाखयलें, जायते आपले कश्ट उलयन दाखयले आनी आयकता. मागण्यान बसल्या आमी मागण्यान बसता सो देवान उक्तें करून दाखयलें एक गोडलोली गोडणी. तर त्या भयणीक आमी विचारलें हें जावंक कारण कितें, कशें पोरी आनी कित्याक लागून ही आडखळ तुवेंच घालून घेतल्या. तर ती भयण बारीक कश्टांतल्यान म्हणजे दुखेन सांगूंक लागली, तिका खुशी नासली सांगूंक. पूण असलो टायम येता आनी देव तो टायम हाडटा. जेन्ना तूं देवाच्या घरान येता, देवाच्या उतरान येता, देव तुका उक्तें करून दाखयता. ती भयण सांगता, जायते वर्सां आदीं हांवें म्हज्या भयणीचो जागो आपल्या जाग्यान भितर घेतलो. जेन्ना डिवायड करतना तिचो जागो हांवें म्हज्या जाग्यान घेतलो आनी तिका फटयली. आनीक तिचेर तिणें म्हजे शिवाय पत्तो तो जागो मागो ना जावंक, ताची इन्क्वायरी करिना जावंक आमी ताचेर कितें तरी केलें जें आमी म्हणटा ब्लॅक मॅजीक वो जादू तशें. आनी त्या टायमार ती भयण सीक पडली, खाशा भयण मोगाच्यान. पूण म्हाका संतोश कहो भोगलो कितें हांवें थोडीशी म्हजी जमीन वाडयली. पूण म्हज्या घराची दशा दिसान दीस वायट जायत गेली. एकलोच म्हजो आपुरबायेचो पूत काजार केलो, शांती ना, घर सगळें मॅस जालां. तर मोगाच्या न्हू कुडीची आशा आमकां कितली सकलां उडयता आनी कितली देवातावन पयस वता तें असल्या गुण्या वयल्यान देखून येता. कित्याक असल्या गुण्याचो उगडास आमकां एक आमकां हुस्को आसूंक जावो वो हेतूंतल्यान आमकां एक शिकवण मेवता आनी त्या शिकवणींतल्यान आमकां कितें शिकूंक मेवता. हालेलुया. तर असल्यो घडण्यो आनी असल्यो गजाली देवाची खुशी करूंक दिना, पूण ते आपल्याच कुडीची खुशी करूंक सोदता आनी आपल्याकूच खुशाल दवरूंक सोदता. पूण एक म्हणणें आसा, गांव सुखी आनी घर दुखी. तर घर दुखान आनी गांव सुखान. तर मोगाच्या न्हू आमी आमच्या जिविताचेर काळू काडटा आनी देवाच्या उतराक आमी पाठ करता. हालेलुया. आनी रोमन 8:38-7 सांगता, कुडीची आशा देवाचेर आड घेता. कित्याक? कुडीची आशा देवाचेर आड घेता. कित्याक? हो प्रश्न म्हाका आनी तुका, हो प्रश्न आमकां सोमेस्तान देवाचें उत्तर आयकतल्यान आमी म्हणटा आमी क्रिस्तांव मनशां, क्रिस्ताची वळख आमकां आसा, देवाची वळख आमकां आसा, जाल्यार कुडीची आशा
देवाचेर आडवी येता. कित्याक देवाच्या सुमूर्तीक ती खालती रावना न्हय म्हूण तिच्यान रावूंक जायना. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. तर कितें म्हणटा, कुडीची आशा, संवसाराची आशा कितलेंय आसल्यार पावना, कितलेंय आसल्यार उणें जायना. आनी जेजूक पासून सैतानान आशा दाखयली, पूण जेजून त्या आशेक केअर करूंक ना. पत्तो ताका देवाच्याच उतरांतल्यान जबाब दिलो आनी सैतान हारावलो. तर देवाचें उतर आमकां एक हात्यार, सुमूर्तीची शिकवण आमकां एक हात्यार. तर ते हात्यार आमी सांबाळपाची गरज आनी ओतम्याक आमी जियोवपाची गरज आनी कुडीची आशा आमी दामपाची गरज, तिका सकला दवरपाची गरज. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. तर आदाम येवे सगळें तेंच घडलें. सुरोबायेचें देखलें, दोळ्या मुखार परजोडलें, पोटाक कुडीक बरें दिसलें आनी तें केलें. वो तें खायलें आनी कितें जालें, ओत्मीक जिवितान फटवली, कुडीच्या जिवितान. तर कुडीन जियेता आनी जेन्ना आमी कुडीचेर आमचो फोकस दवरता, आमचें दान मन आमच्या कुडीचेर दवरता. आयज कितें खातलें हांव, फाल्यां कितें खातलें हांव, कितें न्हेसतलें हांव, कशें दिसतलें हांव. सुरोबाय कसलो मेकअप करतलें हांव, कसलो हेअर कटींग करतलें हांव, कसलें न्हेसून आमी न्हेसतलें हांव. जायते भाशेची आशा, जायते भाशेची डिझायर. आनीक एक आसा ती आपले कुडी सोबी. तर आमच्या कुडीचेच आमी इबाड करता. आशा, कुडीचे आशेन म्हणून येता प्रदुवारपण, सजणूक येता सेक्शुअल डिझायर, ओवर सेक्शुअल डिझायर आनी तितून देवातान पयस वयता आनी कितें जाता, आमी आमकांच फटयता. हालेलुया. तर मुगाच्यान आशेक लागून जुडासान जेजूक 30 नाण्यांक विकलो. कसली आशा, शेवट कितें, इबाड, मरण. तर मुगाच्यान ही आशा आमकां खंय पावयता, ताचेर आमी हुस्को करूंक जाय, वो ताचेर आमी चिंतप करूंक जाय. हालेलुया. आनी रोमन 8:14 सांगता, देवाचो आत्मो चलयता तितली देवाची भुरगीं. तर कितें सांगता, देवाचो आत्मो चलयता तितली देवाची भुरगीं. तर देवाचो आत्मो आमकां जाय, देवाचें उतर आमकां जाय आनी देवाच्या उतरांतल्यान आमी फुडें वचोंक जाय. कित्याक देवाचो आत्मो चलयता तितली देवाची भुरगीं. तर आमी देवाची भुरगीं जावंक जाय, आमी आंवड येवंक जाय देवाची भुरगीं जावंक आनी ताच्या उतराचो आमी नियाळ करूंक आनी ताची सजमणी आमी घेवंक आनी ताच्या बिरांचेर आमी चलोवंक. जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकतले, ताची सजमणी घेतले, ताचो एक नियाळ करतले आनी देवाच्या उतरांची भिरांत आमी धरतले, तर सैतानाची भिरांत आमकां लागची ना. सैतान आमच्या फुडें येवचो ना, खोटी आशा आमच्या फुडें हाडचो ना. कित्याक तो जाणा ही देवाची भुरगीं आनी देवाचो आत्मो, पवित्र आत्मो तांच्या सवें जियेता आनी ताच्या मुखार सैतानाची पदवी चलना. हालेलुया. तर मोगाच्यान आमच्या सवें कितलेंय आसूं आनी कितलेंय नासूं, तर खुशालकाय ना. खुशालकाय आमकां जाय, आमचें जिवीत खुशालकायेचें जावंक जाय आनी त्या पासून आमी देवाक खालते रावंक जाय. आनी इतलेंच न्हू, देवान आमच्या सवें कितें बरेंपण केलां ताची आमी गोवायकी दिवंक जाय, ताची आमी विटनेस जावंक जाय आनी देवाचें नांव वयर काडूंक जाय. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. आनी रोमन 8:6 सांगता, कुडीचेर इकलो म्हणजे हुस्को दवरल्यार मरण, पूण ओतम्याचेर इकलो म्हणजे हुस्को दवर म्हटल्यार जिवीत आनी सहजकाय. हालेलुया. तर मोगाच्यान कुडीचो हुस्को आमकां खंय पावयता,
मरणान पावयता. कुडीच्या गुरजाचो हुस्को आमकां खंय पावयता, जिवितान आमकां फटयता आनी मरणान पावयता. तो देवाचें उतर सांगता, हें म्हजें उतर न्हू, देवाचें उतर. आनी अतिम्याचेर हुस्को दवरीत कितें मेवता? जिवीत आनी सवस्काय. तर मोगाच्यानू आयचें उतर तुका आनी म्हाका कितें शिकयता ताचो आमी नियाळ करूंक जाय. आनीक आमी आत्म्याचेर हुस्को दवरूंक जाय, देवाच्या उतराचेर हुस्को दवरूंक जाय, पवित्र आत्म्याशी आमी मागूंक जाय आनी देवाच्या उतरांतल्यान आमी चलूंक जाय. हालेलुया. तर मोगाच्यानू आमच्या बायबलान एक खबर आसा, तुमच्यान ती वाचूं येता. लूक 12:16-21 गिरेस्त पिशाची उतर सांगता. गिरेस्त पिसो कितें? जायती पिकावळ एकठांय केली, जायती पिकावळ लायली, बरी पीक जाली, पूण दुसऱ्यांक दिवपाचें ना आनी कोणाक पळोवपाचें ना. आपल्या जिवाची आशा म्हणटा, आपल्या जिवाक जायतें खा, जायतें पिये, जायतें पिकोवन दवरलां आनी आपले कोडे भोगता. पूण देवाचो बडवो येवन ताका, एंजल येवन ताका कितें सांगता? आयची राती तुजो आत्मा देव व्हरपाचो आसा, म्हणजे तुजेर मरण येवपाचें आसा. एकठांय करून दवरलां तें कोणाक? तर मोगाच्यानू कुडीची आशा आमकां मरणाक पावयता. कुडीचें जिवीत आमी जियेता तें आमी जियेता, जिवितांत फटवता. पूण आत्म्याचें जिवीत जियेत आमच्या सगळें एक देव जिवीत आनी सवस्काय आसतली. आनी ती सवस्काय आमच्या गोऱ्याब्यांक, आमच्या कुटुंबान आनी आमच्या जिवितांत भुरग्यां बाळांक ती मेवतली. कित्याक देवाचें उतर जावन आसा सवस्काय, आनी कुडीचें जिवीत जावन आसा हुस्के, कोती आनी इबाड करून उडयता. आख्खें घर मेस कोत्ता, आख्खें कुटुंब मेस कोत्ता आनी आमकां सासणाक फटयता. तर मोगाच्यानू आमी मागूं या देवाशी, सगळी मागण्यांत या. आयच्या मागण्यांतल्यान सगळी देवाची कृपा मागुया आनी मागुया देवाशी. आमी वळखून घेवया आमचे हुस्के, आमच्यो कोत्यो, इस्पा भायल्यो कोत्यो, इस्पा भायल्यो आमच्यो गरजो जे आसा तितल्यान पावना, आनीक जाय दुसऱ्यांक लुटपाचें, दुसऱ्यांक नागोवपाचें, आनीक आपली कुडीची खुशालकाय भोगपाची, आपल्याच गोरेब्याची खुशालकाय भोगपाची, आपल्याच जिवीत खुशाल जावंक चिंतपाचें आनी देवाच्या रागाक सांपडपाचें. देवाचें उतर सांगता की सुमूर्तीची वळख घेयात, देवाच्या उतराची वळख घेयात आनी आपल्या उजवाडान चलात. तर ह्या वेळार आमी मागणेन या. सगळींच्या बापा तुका आर्गां, तुका महिमा दिता. तुज्या उतरा पासत दुनिया, आयज तुज्या उतरान तुवें आमकां नव्यान शिडकायली आनी सोजमायली दुनिया. आमी वचकत दुनिया, बक्षी दुनिया. ह्या वेळार आमी मागता दुनिया, हर एक भाव भयणां दुनिया, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची नांवी दुनिया, आमच्या गुन्यांव पुसून उडय दुनिया. आमची ही लालच दुनिया, ही कुडीची आशा दुनिया आमच्या काळजांतल्यान काडून उडय दुनिया. आमच्या खोट्या मनांत, आमच्या हे मनांतल्यान काडून उडय दुनिया आनी तुजी जाणवाय दी दुनिया, तुज्या उतराची जाणवाय दी दुनिया. दुनिया आमी ह्या वेळार मागता दुनिया, कुडीच्या जिवितान न्हू दुनिया, पूण आत्म्याच्या जिवितान आमी चलोवंक, आत्मो सांगता तें करूंक, पवित्र आत्म्याक ह्या वेळार आमी मागुया. आमच्या गोऱ्याब्याचेर, आमच्या जिविताचेर, आमचेर पवित्र आत्मो आमकां सोजमणी दिवंक, पवित्र आत्म्याची आमकां जाणवाय मेळोवंक आनी देवाच्या उतरांतल्यान चलोवंक आनी हे सवस्कायेचें जिवीत जिवंक न्ही जिवीत कुडीच्या जिवितांत. पूण ह्या कुडीच्या जिविताचो जसो शेवट जावन आसा, एक मरण, एक आत्मीक मरण, कुडीचें मरण जातलेंच तें जातलें, पूण आत्मीक मरण. पूण दुनिया जेजू ह्या वेळार आमी मागता, तुज्या जेजू तुज्या नांवान आमकां आत्मीक जिवितान आमची वाडाय कर, आत्मीक जिवितान आमची चडाय कर, आत्मीक जिवितान आमकां फुडें व्हर आनी बापाची आमी रावंक, बापाची भुरगीं आमी जावंक आनी कुडीची आशा आमच्या जिवितांत जाता तितली उणें जावं. जें कितें तुवें आमच्या सवयेन दिलां तातूंतल्यान आमी समाधान आनी समाधानाची भुरगीं आनी समाधानाचें आमच्या गोरेबें जावं. आमचें मन, आमचें काळीज शांतीचें, समाधानाचें, सजमणीचें आमकां दी. आशेंत आमकां भायर काड दुनिया. ही फटकिरी आशा, ताचो शेवट मरण,
तें मरणांतल्यान आमकां वाटावूंक आनी उत्मीक जिवितान आमी वाडूंक आमकां बळ आनी शक्ती दी आनी कृपा दी म्हूण आमी मागता बापा एकल्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. देवा बापाचो आशिर्वाद आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट आनी मोग जेजू क्रिस्ताची शांती समेस्तां समें आसूं. बी ब्लेस. बाय.